पंचायतीचे इलेक्शनाचे 48 hours प्रायर टू प्रचार सोंपतलो म्हणून आमकां जे आर.ओ. आसा तांणी आमकां सांगिल्लें आशिल्लें. सो तेन्ना रिस्ट्रिक्शन्स येता. इवन आमी किंवा आमचे कॅन्डिडेट 10-11-12 नंतर किंवा फूल डे घरा बसून आसा. पूण आमी पळयलें की कॅन्डिडेटाचो घोव राजेश गांवकर, सुभाष फळदेसाय हो स्पेशली नेत्रावळीच्या वार्ड नंबर 2 जो म्हजो वार्ड येता तातूंत भितर ताणें ज्या हातून कायद्या भितर आसा की लोक जमपा जायना, पूण अशें आसून सुद्दां तो कायदो मोडून ते लोकांक जमोवन लोकांचे घरां भितर जे ताजे समर्थक थोडे आसा ताजे घरां भितर तांणी मिटिंगो घेतल्यो. मिटिंगो घेवन आतां जेन्ना आमी लायव्ह हें सगळें प्रसारण दाखयल्लें आसा, आमी केन्नाच तुमकां सांगता आमी केन्ना वाऱ्या वयल्यो खबरी उलयले ना, वीथ एविडन्स आमी दाखयल्ले आसा. ताजे नंतर सर्वेश नायक ह्या भुरग्यान कित्याक काल दीसभर नेत्रावळी BSNL हें आसली सस्पेंड आशिल्ली तरी तांणी वायफायाचेर फ्लायींग स्क्वॉडाक तांकां कंप्लेन दिली. फ्लायींग स्क्वॉड थंय पावले, थंय गेले म्हणटा ते, पूण ते रिटर्न आयले. रिटर्न येवन तांणी कांय सांगना. तांचे मुखाल्ल्यान तुमी लायव्ह पळयल्लें आसा की पयलीं गेली ती गाडी तातूंत भितर राजेश गांवकर आशिल्लो आनी सेकेंड गेले तातूंत भितर बुंदा वरक आशिल्लो आनी स्पेसिफिकली ताजी गाडी ब्रिझा आनी ताजें नांव आई म्हणून बरयल्लें आसा. आनी नेत्रावळीचे बुंदा वरकाची गाडी ही सगळे नेत्रावळीच्या लोकांक खबर आसा. सो तेन्ना आमी त्या आर.ओ. फ्लायींग स्क्वॉडा जेन्ना तुमी विचारलें तो फ्लायींग स्क्वॉड तांकां रावोवपाचें सोडून विचारता कंप्लेनंट कोण, कंप्लेनंटा सोदता. सो आज हे अजाप दिसता. एक तेंपा अशें आशिल्लें की फ्लायींग स्क्वॉड म्हणल्यार लोक भिताले, फ्लायींग स्क्वॉड येवन लोकां कडेन विचारताले, तपासताले. पूण आज हे फ्लायींग स्क्वॉड टोटल पपेट जावन आसा. तांणी थंय एक सरळ शब्द उलयलो ना. तुमी पळयतले तो लायव्ह व्हिडिओ आसा 25 मिनटाचो आसा. तातूंत भितर तो सेम क्वेश्चन सांगता. आमी आयले म्हणटा तो सर्वेश नायक म्हणटा न्ही कंप्लेन दिली, आमी अमके कडेन गेले 5 मिनटां रावले आयले. हांव विचारपाक सोदतां फ्लायींग स्क्वॉडाक फक्त थंय रावन 5 मिनटां रावले आयले हेंच तांची ड्युटी. तांची ड्युटी कितें आशिल्ली, जे कोण गाडी आनी तांच्या समोरल्यान गाडी गेल्या तांणी तांकां आडोवपाक जाय आशिल्लें किंवा फ्लायींग स्क्वॉड थंयचे लोक सांगताले तांकां राव म्हणून, पूण हे सांगनात. पूण आज तुमकां सांगता आज 19 डिसेंबर गोवा लिबरेशन डे. आयच्या दिसा सुभाष फळदेसायन आतांच जो प्रेस ब्रीफ केला आनी प्रेस ब्रिफांत सुभाष फळदेसाय ज्यो आपल्यो 2022 पुराणांतल्यो काणयो सांगता. 2022 सुभाष फळदेसाय हे 2025 चलता. ह्या 25 वर्सां 2022 ते 25 भितर तुवें सांग्यार कितले कांड केल्या ही लोकांक खबर आसा. सो आज विक्टीम जावन ब्लेम गेम खेळनाका. लोकांक सगळें खबर आसा. तुका आमी परत एकदां सांगता, तूं परत म्हणटा तुका व्हिडिओ काडून आमी मारेकरू म्हणटा, दरोडेखोर म्हणटा. चेंज कर वर्ड. आमी तुका मारेकरूय म्हणना आनी दरोडेखोर म्हणना. आमी म्हणटा तूं मास्टर मायंड. अमित नायकाक मारपाक जे प्रज्योत नायकाक आयलो त्या प्रज्योत नायकाचो तूं मास्टर मायंड. ह्या मास्टर मायंडाचो हाजें इन्वेस्टिगेशन जाय. तूं शब्दाची हें बदलून सांग्यावेली लोकांक पिशी करनाका. आनी तूं काल म्हणटा सांगता पयशे वाटा. आमी विचारता जरी तर आमदार आज म्हणटा इतलो तुवें डेव्हलपमेंट केलो, सगळें केलो, तूं प्रत्येकाचे वोटर्साचे दारां गेलो, इतलें सगळें आशिल्लें जाल्यार 48 hours प्रायर टू इलेक्शन जेन्ना रिस्ट्रिक्शन्स आसता तुका कसली गरज पडली आनी स्पेशली वार्ड नंबर 2 हांगा वचपाक आनी थंय मिटिंगो लावपाक. हें तुवें पयलीं जनतेक सांगपाक जाय. कारण यू आर द लॉ मेकर. तुवें तुजे कडल्यान ही गोश्टी सोंपना आनी तूं आमकां सांगता की तुमी पयशे वाटा. आमी सांगना ह्यो तुज्यो लँग्वेज वापर. तूं एज अ मिनिस्टर म्हणून आसा, यू आर अ लॉ मेकर. तुवें सांगपाक जाय, तुवें वयल्यान म्हणपाक जाय की राजेश गांवकर जो कॅन्डिडेटाचो घोव आसा तो थंय कसो पावलो. 12, 12:30, 1 म्हणल्यार तो थंय आसा. हो इतलो रातीन थंय कितें करता. कारण तो ह्या हातूंतलो न्ही, तो मळकणेचो. तो थंय मेळपाक येना. बुंदा वरक जो बुंदा वरक आज त्या वार्ड नंबर 2 भितर येवन लोकांक मेळटा आनी करता. हांव स्पेशली वार्ड नंबर 2 लोकांक सांगता जेन्ना फोर्टनायट मिटिंगे भितर रेझोल्युशन घालता राखी नायक पंच मेंबर तुमचे लोकांचे प्रश्न मांडटा तेन्ना होच बुंदा वरक म्हाका सेकंडार दिना. आनी एक कोण मनीस जर 6 भितरलो सेकंड करतलो जाल्यार ताका दोळे मोठे करून पळयता. जाल्यार म्हाका सांगा लोक तुमची कामां करपाची कशी. आज तुमी तांकां विचारपाक जाय. सो आज हे तुमकां यूज करतात, तांकां तुमचे पडिल्ले ना. आनी हांव सुभाष फळदेसायक एक सांगता ब्लेम गेम खेळनाका. तुजे फॅमिलीचेर तुजे भुरग्याचेर आमी केन्नाच कांय उलयलें ना. आमी फक्त तुका सांगलां कायद्यान वाग.
जे कितें केलां जे पेपर्स दाखयला ताजेर उलय. आमी केन्नाच खंयची हें करना, तूं आमकां कितलोय वायट म्हण, पूण आमी जेन्ना पेपर दाखयता त्या पेपराची क्लीन येवपाची कापस्ताद तुका ना. क्लीन येवपाची कापस्ताद ना म्हणून तूं ही ब्लेम गेम खेळटा. आनी तुका आमी कितली वायट, आमकां क्रेडिबिलिटी आसा काय ना, आमचे बरोबर भोंवता त्या मनशाची क्रेडिबिलिटी आसा काय ना, आमकां जनमत आसा काय ना, हें तुका 20 तारखेच्या मतदान नंतर 22 तारखेक रिजल्ट येतलो तेन्ना दितले. आमी केन्ना तुज्या कार्यकर्त्याची क्रेडिबिलिटी उलयली ना. आमी फक्त तुजे इर्द गिर्द भोंवता ते 4 लोकांची क्रेडिबिलिटी उलयता. एक राजेश गांवकर जो प्रज्योता बरोबर आफ्टर अटॅक एक वर उलयलो आनी ताजे नंतर दुसरे दिसा प्रेसा येवन ताणें सांगलें अमिताचेर अटॅक केला आनी आपूण त्या वेळार माथ्यार गणपती किंवा आरती करतालो. दुसरो तुगेलो बुंदा वरक जो कंटिन्यू 5 मिनटां पयलीं सुद्दां फोन करतालो आनी आमी सांगतात ताणें गाडयेचो नंबर आनी लोकेशन अमितालें सांगिल्लें. तिसरो तुगेलो सुहास देईकर जो आज कॅन्डिडेटाचो इलेक्शन एजंट आसा ताजे ते कंटिन्युअस फोन. आनी चवथो तुजो प्रज्योत गांवकर जाचे स्टार्टींग पासून हे तांचे बरोबर जे मारेकरू आसा तांचे बरोबर हे आमी जे लायव्ह विथ एविडन्स दाखयल्यात. आमी खंयच्याच पुराणांतल्यो खबऱ्यो उलयना सुभाष फळदेसाय. तुजी पुराण 2022तलें 2025 तुजी गत तुजी पांया पोंदाक कितलें उदक आसा तें तुका आज 20 तारखेक जनता दाखयतली.